देवा दी मका तुजो आदार दुनिया तू मका पाव मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमी नियालुया दुखीचे पांच मिस्तेर पयलो मिस्तेर सुमे जेजू ख्रिस्त जेसुमनीच्या मोड्यांत रोगो तुमेलो आमच्या पातकां पासत इतेंस हांव आमचो पाप सायब पवित्र सभेचे हेर फुडारी आमचे पाद्री भाव आनी माद्री भयणी पवित्र आत्म्यान भरून आपले मिसांव जिवं ह्या कोणांत मागुया म्हजे उजवे हातीन आसा ती म्हणून आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो किराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस्व तुज्या टायचा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजो मागीर अंती मरे देवाचे मई आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस्व तुज्या टायचा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजो मागीर अंती मरे देवाचे मई आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस्व तुज्या टायचा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजो मागीर अंती मरे देवाचे मई आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस्व तुज्या टायचा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजो मागीर अंती मरे देवाचे मई आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस्व तुज्या टायचा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजो मागीर अंती मरे देवाचे मई आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस्व तुज्या टायचा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजो मागीर अंती मरे देवाचे मई आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृप सर्वेस्व तुज्या टायचा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजो मागीर अंती मरे देवाचे मई आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस्व तुज्या टायचा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजो मागीर अंती मरे देवाचे मई आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस्व तुज्या टायचा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजो मागीर अंती मरे देवाचे मई आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आनी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन ओम जय जेजू भोगोश आमकां निवार आमकां येमपणाचे उजंतली भोर सरकार सगळे आत्म्यांक भो करून चड करप जातलें दुसरो मिस्टेर सुमे जेजू पिलाताच्या राजांकान एका कांब्याक बांदलो आनी ताचेर जर्मोल मारले तरेतरेच्या पिडा रोगांक सांपडून कुश्टवतल्या बापाची पेकवणी बरी भलायकी आनी सगळ्या वायटांतल्यान सुटका या कोणांत मागुया आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताल्लीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांनी आमकां निवार ब
भगंती मरे देवाचे माई आमा बापियां खाती विनती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार मे भगंती मरे देवाचे माई आमा बापियां खाती विनती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार मे भगंती मरे देवाचे माई आमा बापियां खाती विनती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार मे भगंती मरे देवाचे माई आमा बापियां खाती विनती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार मे भगंती मरे देवाचे माई आमा बापियां खाती विनती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार मे भगंती मरे देवाचे माई आमा बापियां खाती विनती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार मे भगंती मरे देवाचे माई आमा बापियां खाती विनती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार मे भगंती मरे देवाचे माई आमा बापियां खाती विनती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार मे भगंती मरे देवाचे माई आमा बापियां खाती विनती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार मे भगंती मरे देवाचे माई आमा बापियां खाती विनती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार मे आती आता आनी सदां सदां काल आमी आमचे जेजू भोगोशी आमकां निवार आमकां हेमकोणाचे उज्यांत न्ही वर सर्गांत सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या तिसरो मिस्तेर सुमिया जेजूच्या मस्तकार कांड्याचो मुकूट घालो आमच्या कोलवेच्या गांवची साबार जाणां परदेसांत वार कोतात तांकां बरी भलायकी गोठाय तांच्या वावराचेर बापाचो आशिर्वाद मागतना हो कोण तांचे पासत भेटूया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय आमकां येवं तुजी कशी सर्गां जाता तशी संवसारांत जावं नमान मारे कृपेन बोलोली सर्वेस पोत जेटायांचा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजो नमान मारे कृपेन बोलोली सर्वेस पोत जेटायांचा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजो नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस पोत जेटायांचा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजो नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस पोत जेटायांचा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजो नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस पोत जेटायांचा
उचरिया मदे तू सदो आनी सदो तुझो पूज येसो नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेश को तुझ्या टायचा उचरिया मदे तू सदो आनी सदो तुझो पूज येसो नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेश को तुझ्या टायचा उचरिया मदे तू सदो आनी सदो तुझो पूज येसो नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेश को तुझ्या टायचा उचरिया मदे तू सदो आनी सदो तुझो पूज येसो ओम जय जेजू भगवशी आमकां निवार आमकां एमकोणाचे उज्यांतली वर सर्गांत सगळे आत्म्यांक भो करून चड गरज आसल्या चवथो मिस्तर सुम्या जेजू क्रिस्त आपले कांदार एक बारादीक कुरीस घेवन कालवारी दोंगर चडलो हो कोण आमी भेटोवया आखे संवसारांत शांती वचचे खातीर ओदीक करून बापाक उबारूया इज्रायल पॅलेस्टायन युक्रेन रशिया आनी हेर देश जे झुजांक सांपडल्यात मोग शांती समजिकाय आनी सवजकाय आख्खे संवसाराक मागुया आमचो दिसपट्ट गिरायसा जमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यां बक्षितां तशीं आमचीं पातकां बगस आनी आमकां तालणीत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांनी आमकां निवार माई आमा बापियां खाती विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमी भगवंती मरी देवाचे माई आमा बापियां खाती विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमी भगवंती मरी देवाचे माई आमा बापियां खाती विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमी भगवंती मरी देवाचे माई आमा बापियां खाती विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमी भगवंती मरे देवाचे माई आमा बापियां खाती विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमी भगवंती मरे देवाचे माई आमा बापियां खाती विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमी
भगंती मुरी देवाची माई आमा पापियां कती विनती कर आतां आमच्या मनांच्या वेळार आमीन. भगंती मुरी देवाची माई आमा पापियां कती विनती कर आतां आमच्या मनांच्या वेळार आमीन. भगंती मुरी देवाची माई आमा पापियां कती विनती कर आतां आमच्या मनांच्या वेळार आमीन. आदी आता आनी सदां सदां काल आमीन. ओम जी जेजू भोगोश आमकां निवार आमकां इमकोणाचे उजेंत न्ही वर सर्गांत सगळे आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलें. पांचो मिस्तेर सुम्याजी जो कुर्चार कश्ट वता आनी आपलो प्राण सोडटा. आयचे नवेन कोत्तल्या माडेल आनी ग्रांड बांदिल्लीं वाड्यांतले सगळे गराबे ह्या कोणांत सायबीन मायेच्या हातांत घालुया आनी आमचें जिवीत मोगाचें सेवे चाकरेचें जावंक मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं, तुजें राय आमकां येवं, तुजी कशी सर्गां जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मारे कृपेन बोलोली सर्वेस पोत जटायचा उसऱ्या मध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूजेचो. नमान मारे कृपेन बोलोली सर्वेस पोत जटायचा उसऱ्या मध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूजेचो. नमान मारे कृपेन बोलोली सर्वेस पोत जटायचा उसऱ्या मध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूजेचो. नमान मारे कृपेन बोलोली सर्वेस पोत जटायचा उसऱ्या मध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूजेचो. नमान मारे कृपेन बोलोली सर्वेस पोत जटायचा उसऱ्या मध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूजेचो. नमान मारे कृपेन बोलोली सर्वेस पोत जटायचा उसऱ्या मध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूजेचो. नमान मारे कृपेन बोलोली सर्वेस पोत जटायचा उसऱ्या मध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूजेचो. नमान मारे कृपेन बोलोली सर्वेस पोत जटायचा उसऱ्या मध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूजेचो. नमान मारे कृपेन बोलोली सर्वेस पोत जटायचा उसऱ्या मध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूजेचो. नमान मारे कृपेन बोलोली सर्वेस पोत जटायचा उसऱ्या मध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूजेचो. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवीत आत्म्या. आमचे जेजू भोगोश आमकां निवार आमकां एमकोणाचे उजेंत न्ही वो सर्गांत सगळे आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलें.
भू पवित्र जायची राणी आमचे पासून माग क्रिस्तान बसयला ते आमकां फावो जावचें देवाचो आदार सदां काल आसूं आमचे थंय पावसाहेबाचें इंतेसांव पासत सगळीं बाराबोर म्हणुया आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें राय तुमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्ट गिरासा जमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बोगशिता तशीं आमची पदकां बोगस आनी आमकां तल्लीन पडून दिवं नाका पूण वायटांनी आमकां निवार नमान मारे कृपेन बोलोली सर्वेच गोव तुजे टाय आसा कोसरे मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजो भायगेंती मरे देवाची माई आमा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमी महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवीत आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमी सगळ्या बिरावया Oh,
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावीन आमच्या सुन्याचे जो ख्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे हे आसून मोगाच्या बाबा बहिणीनो ह्या वर्षाचे गवळेक चिटीच्या प्रस्थानांत आमकां वाचूंक मेळटा मनीस कुळा बरोबर चलूंक आनी मनशांक नव्यान आपल्या मोगाचे एकचारा भितर काडूंक देवाचें सपन आसलें हेच खातीर जेजू देवाचो पूत मनीस जालो आनी मनशां मदें जियेलो आपले बापाचें सपन जेजूचें मिसांव जालें आख्ख्या मनीस कुळाक सैतानाच्या चोपक्यांतली सुटोवन बापाशी एकटावूं हें मिसांव फुडें व्हरूं जेजून आपल्याक धाडले तशेंच आयज तो आमकां धाडटा हे मिसा भेटेन जेजू बरोबर बापाक बलिदान करुया आनी दर एकल्यान आमच्या जिवितांत देवाचें काशिल्लें मिसांव कार्या सोदून काडूं कृपा मागुया ना प्रभेच्या बाबा भयणानो ही आमच्या भयणीन ही आमकां सुरवातेच्या उतरांतल्यान उगडास केला की बापाचें जें मिसांव आसलें सोपन जालें आनी बापाचें सोपन जेजूचें मिसांव जालें आज जेजूचें सोपन आमचें मिसांव ह्या बावतिजमाच्या संस्कारांतल्यान आमी तें ओळखून घेतलां आनी ह्या सपना खातीर आमी जियेत आहोत त्या पासत हें सोपन ह्या संवसारांत साकार करूंक तेंच मिसांव आमच्या जावच्याक आज आमी ह्या विशयाचेर नियाळ करता केरीत भाशेन देवाक आर्गां दिता आसतना की ताणें आमकां जेजू वांगडा ह्या आपल्या सपनांत आनी ह्या मिसांवांत आमकां वांटो दिल्लो आसा आनी ताचेच कुर्पेन हे मिसांव आनी सोपोन फुडें व्हरूंक आमकां बळ मागता आसतना आमी ओळखून घेवया की कांय पावटी हें सोपोन हें मिसांव आमी आमचें करूंक ना आनी ह्याच खातीर आयज पासून घडये ह्या संवसारांत ओनीत दिश्टी पडटा आयज पासून आमचे मदें वेगळोचार आयज पासून आमच्या मदें दुस्मानकाय आज पासून कडेन आमकां गिरेस्तकायेची आस आनी व्हडपणान आमी जियेता असल्या चुकीचें बोगसोडे मिसांत एकामेका लागीं देवा लागीं मागुया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता आनी मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतें ओमसो गोवळ अपराध ह्या पासत बाकीन सदांच अंकवार मारेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकडूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावून या आमच्यो गरजो मागणी दिनवास करीत भाशेन आमी ह्या मिसांतल्यान बापाक उबारुया आनी आयच्या मिसांची मानावड कुरतेल्यांक जी गानावली गानाली आनी माडेल
हा वाड्यांतल्या कुटुंबा पासत मागुया। देवा आमच्या बापा जेजूचे राज सगळ्या संवसारांत विस्तारूंक आनी समेस्त मनशांक ताचे सोडवणेंत वांटो दिवंक तुवें तुजे विचित्र पूर्व जतनायेन मानून हाडले। संवसाराच्या समेस्त मनशांक तुजो अप्रमीत मोह कोळीत करूंक आनी पृथ्वी मोगाच्या कुर्नांनी तो दाखोवंक आख्खी तुजी पवित्र सभा तुजे सोडवणेचे बोलिस्ट हातयार जावं। आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक। बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिठी वेले वाचप। बाबा भयणीनो, रोगता मासा परमणे आमचो पुर्वज जाल्ल्या आब्रामाहा विशीं आमी कितें म्हणचे? जर आपणें केल्ल्या कन्या उदेशी आब्राहाम प्रमाणीक जालो आनी ताणें बोडाय दाखोवन येत, पूण देवा मुखार न्हय। तर पवीत पुस्तक कितें सांगता? आब्राहामान देवाचेर बाबार दवरलो आनी तो बाबार ताचे प्रमाणीकपण कशें लेखून आयले। काम कोतल्यांक ताचो मुशारो फुक्याचे देणे कशें लेखिनात, तो ताका देवे कशें लेखतात। आपूण कोत्ता ते दाखोवचे सुवातेर पातक्या प्रमाणीक कोत्ता, ताचेर जो कोण बाबार दवरता ताका हो ताचो बाबार प्रमाणीकपण कशें लेखून येता। देखूनच ज्या मनशाक कोन्याय विरेंत देव प्रमाणीकपण फावो कोत्ता त्या मनशांक दाविदा ह्या उतरांनी बागी म्हूण फुरगोडटा। गुन्यांवाचें बोगसोणें जर मेळ्ळें, पातकाचें कोत जर धुवन काडलें, मनीस कितलो बागी। सर्वेस्परा मुखार जर कोणाक गुन्यावना, मनीस कितलो बागी। देवाचें उतरें, देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी। तुज्या गोपान सर्वेस्परा हांव लिपून रावता। आनी एकदां म्हणुया, गुन्यांवाचें बोगसोणें जर मेळ्ळें, पातकाचें कोत जर धुवन काडलें, मनीस कितलो बागी। सर्वेस्परा मुखार जर कोणाक गुन्यांवना, कोणाच्या मनांत जर आडगान आडगानात, तो मनीस कितलो बागी। जावा तुज्या गोपान सर्वेस्परा हांव लिपून रावतां। पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो, म्हजें पातोक हांवें लिपोवन दवरलें ना। हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातोक बक्षिल्लें। जबाब तुज्या गोपान सर्वेस्परा हांव लिपोवन रावतां। सर्वेस्परा सवें संतोश भोगता, बऱ्या मनशानू आनंदान मुरगोडटा। प्रमाणीक खासाच्या सगळ्या मनशानू येयात, संतोशाचे उल्लास सोडात। जबाब तुज्या गोपान सर्वेस्परा हांव लिपून रावतां। उद्गाराक सगळीं उबी रावया। जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमची देवून तुजी प्रीती। सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं। लोका परमणे
जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान तो नाजरेताक आयलो आतुई तो लान वड जाल्लो आपले सुवये परमणे सोनवार दिसा तो देवस्थानान गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो इजायस प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तकाचो कवळो उसयताना अशें बरयल्लें आसा ती सुवात ताका मेळ्ळी सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक कैद्यांक सुटका पुरगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचें उपकाराचें वरस पुरगट करूंक ताणें म्हाका धाडला आनी पुस्तकाचो कवळो रेवडून आनी तो सेवा कडेन परत दिवन तो बसलो देवस्थानांत आसलेल्या समेस्तांचे दोळे ताचेर लायलोले आसले तेन्ना ताणें ताका सांगूंक सुरू केलें हें शास्त्र लेखीत आज तुमच्या कानार पडटाच पाळोवन आयलें आनी सगळीं ताका शाबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतालीं तीं माणकुलीं उतरां आयकून अजाप जातालीं पूण मागीर तीं म्हणूंक लागलीं जुजूचो पूत न्हय रो आनी ताणें तांकां जाप दिली वयसा तूं तुकाच बरो कर ही म्हणणी दुबाव विणेन तुमी म्हाका लायतल्यात आनी म्हणटल्यात कापरनामान तुवें जायतें केलां म्हूण आमी आयकलां तें हांगाय तुज्या काशा गांव घरा कर त्या फुडें ताणें म्हळें हांव तुमकां खरेंच सांगतां खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या काशा गांवांत मान मेळ्ळो सो ना आनीक एक सोद तुमकां सांगता एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने देवान स्वर्ग दांपून दवरलेलो आनी आख्ख्या गांवांत व्हड भूक पडलेली तेन्ना इज्रायलांत जायत्यो विधवे आसल्यो पूण सिदोम मुळकांतल्या सारेप्ता नगरांतले विधवे काडून तांतले एकलेश्वरी देवान एलिजाक धाडलो ना तशेंच एलिजो प्रवाद्याच्या काळार जायतीं कोडकोरां आसलीं पूण सिरियेच्या नामानांक काडून तांतल्या एकल्याकूय देवान नितळ केलो ना आनी आयकून देवस्थानांत आसलीं तितलीं एकदम रागार जालीं आनी उठून तांणी ताका नोंगरा भायर घालो तांचे नोंगर बांदलोले आसा त्या दोंगराच्या माथ्यार रावन ताका सोकला शेवटून उडूंक थंय पर्यंत तीं ताका घेवन गेलीं पूण सारको तांच्या मदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेलो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तो महाने अपुर्बेच्या भावा भयणांनो आमकां सगळ्यांक सपनां आसात आनी सपनां आमकां गरजेचीं आनी म्हत्वाचीं हीं सपनां आमकां कांय पावटी दिशा दितात आमकां जिवंक थोडे पावटी सपनां कारणां जातात बरे मनशाची बऱ्या फुडाऱ्याची सपनां जिविताची ती कांयचे कांय न्हय एका बऱ्या मनशाक एक बरें सपन आसो म्हूण गे तो आपल्या जिविताचेर गंभीरपणान लक्ष घालता ह्या पासत मॅरेज कोर्स कोत्ता थंयसर रोकोल न्हवऱ्या कडेन इंचारता तांची सपनां खंय पावल्यांत कांय म्हूण आनी कसलीं कांय म्हूण पूण एका व्हंकलेकान न्हवऱ्याक तरी आपल्या फुडाराचें आपल्या कुटुंबाचें आपूण लग्न जावंक वेता ताचें जरी तर खरें तर सपन आसत तो घराबर सोंपेपणी मागीर हालोवंक पावना कित्याक ती काजार जाता आसतना तांचें एक सपन आसलेलें आनी ह्या सपनाचेर ताणें आपलें काळीज मन दवरलेलें आनी देखून जेन्ना लग्न जिविताची यात्रा सुरू जाली तेन्ना हें सपन आपले दोळे मुखार दवरीत दवरीत ती चलत रावली देखून जिवितांत सुख आयलें दूख आयलें जिवितांत कश्ट आयले पिडा आयलें हें ताचें कुटूंब मोडोन पावलें ना कित्याक तांचें सपन तांच्या जिविताचें तांच्या काळजाचें आसलें असले आमी पळयतले की आमचे भोंवतणी जायत्या बऱ्या मनाचीं सपनां जावन गेलीं आमी पळोवशी जाल्यार आर्च बिशप ऑस्कर रोमेरो एल साल्वादोर हांगासरलो आर्च बिशप जेन्ना तो ताणें जबाबदारी आपल्या हातांत घेतली ताणें एल साल्वादोर हांगासर चलतले परिस्थितीचेर नदर घातली आनी ताणें पळयलें कसो गरीब लोक बाबडो सोंसता तो पिडापीड भोगता तो कांय थोडेच घराबे आस्तीक घराबे ताणें आख्खो देश आपल्या ताब्यान केल्लो आनी तांकां जाय ते भाशेन चलतले कडेन ताणें ती चळवळ सुरू केली पूण हें सपन जें आपले पोरजेक सोडोवपाचें
ये पिड़ापीड़ सोंसतल्यो स्वपोर जगतें मेकले करपाचे सप्तान ताणें आपल्या जिविताचे बलिदान केले, पण आपल्याक त्रास कोश पडटात म्हणून ताणें आपणाचे स्वप्न आलोक ना, ह्या स्वप्ना खातीर तो जियेत गेलो। तेच भाशेन आमी पळयतले अमेरिकाक मार्टीन लुथर जुनियर ऑफ किंग जुनियर मार्टीन लुथर किंग जुनियर, जेन्ना ताणें पळयलें आपल्या देशांत कितें चलता तें आनी जाती खातीरचे अंतर जो वाडोत वेता हाका लागून आपल्याच जातीच्या लोकांक इतलें सोसूंक पडटा, बींग एक्सप्लॉयटेड आनी अशें सारकें ना। देवाचे नदरे मुखार आमी सगळीं एक, देखून ताचेंय सपन जालें की देवाचे नदरेक आमी सगळीं एक तरी आमकां सगळें एकपणान जियेवपाचो हक जावपाक जायो। आनी ते पसून जेन्ना 1963 वॉशिंग्टनांत मार्च आसलो तेन्ना ही मेड दिस फेमस स्पीच विच हॅज बिकम सो फेमस टुडे एंड वी कॉल इट आय हॅव अ ड्रीम। थंयसर आपल्या स्वप्नाची ताणें परगटणी केली, आय ऑल्सो हॅव अ ड्रीम ड्रीम दॅट इज माय कंट्री वेर वी वी ऑल लिव्ह टुगेदर एज ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आनी ही हॅज अ सेड आय हॅव अ ड्रीम फॉर माय चिल्ड्रन, आय होप दॅट टुमोरो माय फोर चिल्ड्रन वील सीट ऑन वन टेबल and they will sit on one table not because of their caste but because of their character। ही सोपतां तांची, हांव इतलो पयस कित्याक वचपाक जाय काय? आमचे फादर ऑफ द नेशन महात्मा गांधी म्हणटा आमी, ताकाय सोपन आसलें, यू ऑल्सो हॅड अ ड्रीम, आनी ताचेंय सोपन भारत देशाच्या खातीर आसलें, दॅट ही हॅड अ ड्रीम टू सी दॅट ऑल वी ब्रदर्स एंड सिस्टर्स लिव एज वन ब्रदर्स एंड सिस्टर्स नो डिफरन्स। He wanted to see our women having equal right with our men, that we all ami sogle eka monane ke nodren choytoli ani es asle amcha bharat desh jatolo hem babre tache sapna asle ani sapna khatir to tane aplo jeev dilo। Aaj amcho desh cholitaryank sapna asat ani amcha gorkar goincha sarkarachi sapna asat, ti sapna kohli ashechi choriyechi लूट मारपाची, तेकाय विजन आहा हो इंडिया इन 2027 इन 2023 जाय तें करपाचें, पूण त्या विजनाक कितें लिपलेलें आसा की आमचो बरो देश ओवर हाडपाचो। देखून हें खंयचें मिशन चंद्रयान म्हणटा थंय पावयलें, आतां सुर्या सोदपाक भोंवपाक भोंवता थंयसर, ही विजन आमची, ही सपनां आमची, वायट न्हू। कोणूय म्हणशी म्हाका फादर हांगा कितें चुकीचें आसा, बरें आमचे उदरगतीच्या पांवड्यार देश आसपाक जायो आनी आमच्या बऱ्या फुडाऱ्यांक बरीं सपनां आसपाक जाय, पूण आमची चय विजून काळ्यांची सपनां एडेर असून हाडपाची। वारका बॉलिवूड बीच कॉमर्स आला टोर्नामेंट हीं सपनां आमची, आमची हांचीं सपनां रूम करपाचे रस्ते, तूं मागीर ती लोकांक घर मोड, ती लोकांक ती शेत चोरून ओर, ती जबरदस्ती नर, पूण ते डबल ट्रॅकींग येवपाक जाय ते येवपाकूच जाय, ही सपनां आमच्या सरकाराची। कित्याक आमकां व्हडल्यो गाडयो जायो, आमची सपनां म्हणटात ती स्टेडियम बांदपाचे। काल कोणाक बरी पोयम म्हणली, आदी खंय फकत दाबोली उडटालो एरोप्लेन, आतां तो मोपाय उडोवंक लागला। सपनां वायट म्हा कडेन म्हणून न्हय, पूण हीं सपनां कोणाचें मिसांव करतात काय? ह्या सपनांनी आमच्या मनीसपणाचो दर्जो खंय उरला काय? आनी त्या पसत मोगाच्या बाबा मेरेन आज आमी विशाव करता तेन्ना हे सपनांनी आमी उठपाक जाय, कित्याक ह्या विशयान आमी निळटात तेन्ना जेजून केलें तशें देव बापान दिल्लें सोपोन साकार करच्याक जेजू भाशेन आमी आमच्याय जिविताचें बलिदान करपाक जाय। म्हणटकच हांगासर आमी निळटात तेन्ना कोणा एकल्याचें बाबड्याचें हरें सपन आसलेलें, देव बापाचें सपन तें कांय बरो सोबीत सोंदार रचलो तेणें आनी मनशाक आपल्या आकाराचो रचलो आनी हें सगलें त्या मनशाच्या हातान दिलें। थोड्या दिसांनी घोड्या मदें त्या सपनाचो चुरो जालो, मनीस पातकाच्या घासाक सांपडलो, देवान सांगलेलें ती आज्ञा पाळूंक तो पावलो ना, पूण देवान आपलें सपन आलोक ना की मनीस हें सपन जियोक चुकलो आनी ह्या मनशान ह्या सपनाचो आपणाचो घात केलो आनी ह्या सपनाचो मनशान चुरो केलो म्हणून देवान मनशाक सारकोच भायर उडोवंक ना। ताचें कितें सपन आसलें सोडवणीचें तें सपन उरलें आनी ह्या सपना खातीर असो मिनीन जेजू जल्म आयलो। ह्या सपना खातीर देवान पळय आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडलो, आनी देखून सुरवातेच्या उतरान आमच्या भयणीन आमकां उगडास केला, बापाचें सपन हाणें बाबडें आपल्या मिसांव केलें आनी ह्या मिसाळा खातीर तो जियेलो।
आनी ते पासून आयच्या वाचपांनी आमी आयकलां ते भाशेन पयल्या वाचपान रोमकारान हे बापाच्या सोपोन बेश्टेंच काल येयलें आयज जावंक ना तें ताणें जायतो तेम घेतलो प्रवाद्यांक धाडले मनशांक सोम जायले सगळे प्रवाद्यांक ताणें मारून घेतले ना निमाणे कडेन आपले ताणें पुताक धाडलो अब्रहमाक तयार केलो असले जायते आमकां पवित्र पुस्तकांत जेजून देवान आपल्या सपना खातीर तयार केल्ले आमकां प्रवादी दिश्टी पडटात आनी ते देवान पाठयलेले हातूंत सपनान मुखार वचून गेले ते शेवटाक ताणें आपल्या एकलेच पुताक धाडलो आनी ह्या पुतान बापाचें सपन आपले मिसाव केलें आनी ह्या सपना खातीर तो जियेलो कसलें सपन ताचें आपल्या बापाक कित्याक लागून धाडलां हें आयचें लुकाचें सुवर्तमान आमकां उक्तें केल्लें आसा सर्वेस्पुरो आत्मा म्हजेर आसा आनी हें कितें ताणें पोरगोटलां त्याका खातीर सर्वेस्पुरान म्हाका धाडलो कुड्ड्यांक नदर दिवंक चुलुमांक सांपडलोल्यांक सोडूंक गरिबांक बरी खबर दिवंक सर्वेस्पराचे कृपेचे उतर पोरगोट करूंक हें सपन ताणें बेश्टेंच पोरगोट करूंक ना त्याच दिसा तो जियेक लागलोलो आनी देखून ताणें म्हळें आज तें कितें तुमी आयकलां हें सपन बापाचें तें म्हजेंच आज तें खरें जाता आनी देखून आमी पळयात उपरांत जे ताणें गोश्ट्यो सांगल्यो त्यो स्वताच्यो त्यो कडेन लोकांक ते थंयसरले आयकूंक तें बरें लागूंक ना कित्याक तांचे कडेन मदें आसलेलें सपन तें वेगळेंच आसलेलें ह्या देवाच्या सपनांक तांचो सहकार मेळ्ळो ना आनी देखून तें देव जेजूचें कितें तें समजूंक पावलें ना देखून वांगडी हांव जाल्यार पवित्र सुपेचें सपन म्हजें सपन येवपा बरें दिसत काय तें आमकां बाबा तो वाडोला तो व्हडलो जाला तो व्हडलो जावन ताणें बापाक मिसां फुडें व्हेला व्हडलो जावन त्या मिसां खातीर तो जियेलो आनी तो मेलो हें आमगे मोती केन्ना बसपा ना काय वो बसतो काय आनी देखून आमी इनीन जेजू काळजांत ताचो जितलो आमी मान रुपकार दवरता ताची सपनांची आज आमी ओळख करून तें सपन आमी आज जिवंक वावुरतलें काय कसलें सपन काय ताचें हे तीन गूण हे ताच्या राजाचे सपनाचे शिववर्तमान आमकां मेळटल्याची आज आमच्या निळाक हांव घेवंक सोदतां पयलें सुवातेर ताचें सपन जालें स्वताचें जेणे ताणें कितें पुरगोटलें जें कितें इज्रायल प्रवास त्या पुस्तकांतलें उसयत आसतना तें स्वत देवाच्या उतराचें हें देवाच्या उतराचें सोत ताणें तें आपणां केलें आनी म्हणलें हें सोत आज म्हज्यान तें पालून येतलें आनी देखून उपरांत पासून जेन्ना ताचे मदें मिसअंडरस्टँडींग जालें ओ तव्याचो पूत न्हय काय देट वॉज ऑल्सो ट्रूथ ह्या संवसारांत मनीस कसो आयलो तो पूण तितलें तूं नासलें तें देवूय तो हें सोत कडेन ह्या मनशाच्या काळजांत रिगूंक कडेन कुस्तार जालें देखून ताणें ताका देव कसो पळयलें ना हें सोत कशें सहकार जातलें ताणें तें पळयलें ना म्हणटकच ताचे मदें तें उलोवप जालें आनी तें स्वताच्या देवान तांचीं चिंतना मनां पार केलीं आनी जेन्ना ताणें हें आपल्या काळजांतलें मोदांतलें सोत उक्तें केलें तेन्ना ताका राग आयलो ताका तीं जिवेशी मारग म्हणलेले भाशेन तीं सोदतालीं सोकलाक उडून दुरून दोंगराच्या तेंगशीर तावन ताका कडेन नाच करूंक तीं सोदतालीं And that's why, my dear friends, today, the first thing that I, as a human person, as a follower of Christ, need to question myself, challenge myself. Can this be my mission, to be a man of truth? To be a man who is honest? Can that be my vision? Can that be my mission? Ami povi sobecho bangdi koso, e kutumbacho bangdi koso, e gorkar koso, gorkan koshi, ami burgi koshi. Shall we always stand for truth? आनी तूं त्या स्वता खातीर जिवंक आनी मरूंक आमी तयार आसतलीं काय वॉट अ ह्यूज चॅलेंज कोण उलयतलो स्वत स्वता पासत मरूंक कितें जाय म्हगे जीव गोड्याको पावला हांवें स्वता लागून बोबाट मारीत जाल्यार धमक्यो फादर तूं गोरा मातशें कित्याक बोबाट मारता कितें तें स्वत उलयता तुका आनी कोण कितें करीत जाल्यार रे भिरांत सारकी खेन खेन हांवूय भिता आनी त्या पासून भिता म्हणून कितें म्हजें स्वप्नाचें धर जें आसा तें हांवें ओगडावचें काय मागणें करून बरें दिसत तुमकां हांगा पाप सायबाक भिस्म सायबाक माद्रियाक खंय स्वतान पडू करपाक बोल्डल्या पुर म्हूण तें पवित्र आत्म्यान बोल्या पुर म्हूण पूण ह्या पाद्री माद्री स्वतान उलयता तेन्ना कितें सोसू आसत त्या दोना आहाय तुमी आसतली कितू जाणां आसतली त्या नको कित्याक स्वताक भिरांत स्वताचें जिवीत जिवंक आनी स्वताच्या मिसां फुडें व्हरूंक भिरांत देखून आज सगळें फूट मारता हे चय हेको कितें जाल्यार तेको स्वत आहा सगळें काळें जालां सगळें
एकलो कोण बाबडो स्वता खातीर झुजों सोदिता ताकाय चिडून दवरलो, ताकाय बडयलो, ताकाय पोंदाक आयलो, ताकाय धमके दिल्यो. आनी तो बाबडो ते जे पावले हाटले एसो आहा देखून येचो आमगे धा जाण लेमडे पळय कितकून गोठे नाय तेचे तेदां बरी बोबाट मारूं येता तेंकां तांक येताले तेंगेली स्वता जीप धुवयल्या. एकलो आहा तो सांगता कायद्या प्रमाणे वयतले म्हूण कांय लागना म्हूण, पूण तो एक पाटी पार्टी जॉयन जालो सगळें धांपवलें आनी एसो चलप ते आमगेलें. That's why, my dear friend, this mission is a very challenging mission as a follower of Christ. And ami bavartache nagrikan koshi ye swata khatir ne mission amche korpa khatir e bashin amka bogun portole rok lagar jatolo amka kon kon amka dongra tengshe rotolo kon kon amche raj mandyo kattolo pun tem bod magun sai jesus kode an saibin mai kode saiba maka ti go bod di je bashin tu chollo tache betle molle dhon gelo an konaku tang jale na tuka kidan korpa उसले तुरेचें काळजीदारपण दी म्हूण आमी मागपाक जाय. कित्याक मोगाचे बाबा मी हांव तुमकां सांगता ह्या स्वतान जिवंक आज आमी सगळीं चुकतात, तीं भुरगीं चुकतात. तांकां स्वच सांगूंक गेले थंयसर फोटींग पण पयलें कमेस जाता. हें पळय काजार जावपाक येताय, थंय कावन्सिलींग येताय, कावन्सिलींगा म्हण येताय. दोगांक गेले काणी आयकूंक जाय साहेबा, पूण हे वाटेन मातशें न्हवऱ्या तर कितें सांगिल्लें तूं भायले गे आयकता. भायले गे कितें आहा तें एका न्हवऱ्याक घोव सांगिल्लें तूं म्हणटा हें गे आयकता. आनी त्या पासत आयज स्वत खूंय लिपोवन दवरलां काय आमी, स्वत खंयच्या कुनशाक उडयलां काय आमी. आनी देखून हें मिसांव जेजूचें देवान दिल्लें मिसांव स्वताचें, जंय जेजू सदांच जियेलो तो स्वताक तो भियेलो ना, स्वत ताणें परवड केलें तर आज तेंच मिसांव आमचेंच करूंक आमी वावरुया. दुसरें हांव म्हणटलो आसलो ह्या सण सुरू जातलें हें मिसांव देवाचें म्हणटात तें सुटकेचें तें सोडवणीचें तें. तो आमकां सुटका दिवंक आयलो, तो आमकां सोडूंक आयलो. दॅट्स वॉज हीज मिशन. ह्या पातकाच्या गुलामपणांत पडलेल्या मनशा कुळाक सुटकास दिवचे खातीर तो कुरसार मेलो, पुनर्जीवन जालो. आनी त्या पासून तो म्हणला ताणें हांव जिवीत दिवंक आयलां, हांव तुमकां सुटका दिवंक आयलां. आनी सुटके खातीर मोगाच्या बाबा बहिणा ताणें आपल्या जिविताचें बलिदान केलें, हेंच ताणें पोरकोट केलें. हांव येयलां सुटका दिवं तुमकां जुलुमांसां पडलेल्यांक, काळोखान चलतल्यांक, कुड्ड्यांक, समाजाच्या देगेर आसलेल्यांक हांव तुमकां सुटका दिवंक आयलां. आनी हे सुटके खातीर ताणें आपल्या जिविताचें बलिदान केलें. ही सुटका त्या वडिलांक दिवपाक नाका आसलोली. देखून ते फारिसेय धर्मशास्त्री आसात ते बंद लोकांक तशेंच चेपून दवरपाक जाय आसलोले. देखून ते कायदे वाडोवत गेले. ते जे कायद्या वरवीं सुटका मेळपाक आसलो तातूंतल्यान ताणें परजेन जिवितांनी जोड केले, आपल्या हाताच्या पांया पोंदा ताका चेपून दवरले. आनी देखून जेजू जेन्ना सोत उलोवन हे सुटके विशीं तांची काळजां म्हणून जागयतालो तेन्ना ताका राग येतालो, ते तिडटाले. आनी दॅट शूड बी अवर मिशन. लूक एट अवर ग्रेट लिडर्स, तांची स्वप्नां आसलोलीं, तीं स्वप्नां दे वेर द ड्रीम्स फॉर अ ट्रू फ्रिडम. ते लिडर जाले तेन्ना तांची आस नासलोली आपले पोरशेक चेपून दवरपाची. दे लॅट द पीपल फॉर द फ्रिडम मुवमेंट, दे लॅट द पीपल. आनी देखून आमी कडेन पुर्तुगेज सरकारांतले पासून कडेन जुलमचाय सोलताली अशी कडेन आमकां दिसली जाल्यार पासून तातूंतल्यान पासून आमकां ही सुटका मेळ्ळी. आनी देखून आज आमी सुटकेचीं भाशणां करतात तेन्ना, सुटकेच्यो गजाली करतात तेन्ना मोगाच्या बाबा बिनानो वेर इज दॅट फ्रिडम, वेर डू हॅव दोज लिडर्स हू वूड लीड अस टू फ्रिडम, that freedom where I can be who I am, that I can have that right to live with that freedom as a genuine citizen of this country, as a genuine citizen of this village. And dekhun jesus poi devasthanan ulailo tedna tane devaspanachi gozal keli ashi munanna tane choltale rajkaranache re nished mallo ante pasot ais. Let us stand for that freedom jata amche kode. Only when we are convinced of that truth that I should stand for that truth. And dekhun aaj amcha gharabo patta, aaj amcha desh patta, aaj amcha gaon patta kityak kityak ye sutke khatir amche soglanchi manam bosloli nan dekhun ek eklo apnacha chinta, ek eklo apnacha faydeche. And dekhun gode aaj jevan amka sudvon aadli ani ye sudven aid aaj amka soglan vanto asa jalyar ye sudvonitlan ami janav amka dusryanchi sudvonache hatun samchi soyri got asa. We are not just called फकत म्हजेंच हें देवान आपणाचें चिंतलें आनी आमच्या आख्या मनशा कुळाचें चिंतलें आनी सोडवून देवान हाडल्या ती नॉच फकत आमकां क्रिस्तांवाची, आमच्या आख्या मनशा कुळाची सगळे पोरजेची ती सुटका. हे सुटके खातीर आमी जिवया. लेट अस मेक दॅट मिशन हवो मिशन. हें देवाचें मिसांव आसलोलें. ताणें देव जेजून सारथी पावयलें. आनी देखून ताणें म्हणलें बापा सगळीं एक जावं, सगळीं येवं.
देखून हें दार सोडवणीचें हें दार सुटकेचें देवान सगळ्या मनशा कुळाक तें उक्तें दवरलें. हेंच कितें आमचो पाप साहेब फुडें वचता सो दॅट ऑल कॅन बी सेव्ड म्हणटच हें मिसांव जेजूचें सुटकेचें आमचें मिसांव. आनी तिसरें म्हणटलो हांव जें कितें हाडलें जेजून मिसांव म्हणटा तें संबंदाचें ऑफ अ रिलेशनशीप. आमच्या पातका बरोबर तुटलेले संबंद जेजू पळय ते बांदूंक आयले. वी बिकेम अगेन चिल्ड्रन ऑफ गॉड बिकॉज जिजस डायड फॉर अस टू ही दॅट द सॅल्वेशन दॅट ही ब्रॉट फॉर अस. आनी देखून आमी आज कितलीं पातकां बंद वचत तर जाल्यारूय आमकां सगळें भरवंसो आसा की जेजूच्या संबंदान वी कॅन ऑलवेज रियुनायट. आमी केन्नाच पयस न्हू, आमी केन्नाच दोशी न्हय, कित्याक देव आमच्या बरोबर आसा आनी ताणें हाडिल्ली सोडवण आमच्या सांगाताक आसा. आनी त्या पासत आमचें संबंद हे संबंदाची आज आमकां गरज संबंद. आज देखून जिजस टॉक्स अबाउट रिलेशनशीप वीथ हूम वीथ द मार्जिनलायज्ड वीथ द डाउन ट्रॉडन जे कडेन कुड्डे जे कडेन सोंसतात तांचे कडेन संबंदान ताका सुटका हाडूंक म्हूण सांगता तेन्ना दॅट इज द मिशन ही आपणाचें केलें. ताणें जे मिशन कडेन मादर तेरेजान आपणाचें केलें. तेपासून तिच्या स्वप्नांत तिणें म्हळें आय वॉन्ट टू बी द मादर ऑफ ऑल द पुअर्स ऑफ ऑल द डेस्टिट्यूट्स ऑफ ऑल दोज फॉर एबँडंट. आनी स्वप्ना खातीर तिणें आपलें जिवीत जोरयलें. आज मोगाच्या भवन भिनानो आमी हें जेजूचें मिसा आमचें करतलें म्हणटच आमच्या कुटुंबीक संबंद पयलू सातर आमी मजबूत करुया. आमी सगळें चुकतात, देर इज नो बडी हू इज परफेक्ट. आनी सगळें आमी चुकतले कोण संबंद इल्लेशें इल्लेशें तुंटात ते मातशें मातशें दिल जातात. जावं घोव बायलां मदें, सून सासू मदें, भाव भयणां मदें, इट ऑल हॅपन्स एक्चुली. पूण वी आर द पिपल हू आर कॉल्ड टू मेक जिजस मिशन माय मिशन. आनी जेजूचें मिसांव रिकन्सिलेशन, जेजूचें मिसांव जालें बोगसोणें, जेजूचें मिसांव जालें संबंद चुकलेल्याक बोगोस. आनी त्या पासून हें जेन्ना आमचें सपन आसता तेन्ना आमच्या मदें वयर कितें सकल जाल्यार पासून आमी तें आमचें सपन तुटयनात. कित्याक तें सपन म्हजें पूण जेजूचें हांवें केल्लें सपन. आनी त्या पासत मोगाच्या भाव भयणांनी आज केरीत भाशेन ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता आसतना लेट अस टेक होम दीस मॅसेज. As I walk back home, I will go filled with that desire to fulfill the mission of God. The mission that has been entrusted to me. Je misaan devan maka dila, en jezuche minin jezuche misaan, az av te maja misaan kurta. And dekun, az av ye misaan chiyong, az te devala gyan kurupani bol matta. उबी रावया. दुबाव फिरेत आमकां मागण्याची, आमचे गोठायेची, आमकां कुरपेची आज आमकां गरज. हें जेजूचें मिसांव आमचें मिसांव करून आमी जेजू खातीर जिवंक, जेजू खातीर आमचें बलिदान करूंक ही गरज ओळखून घेवन आमच्यो गरजो आनी मागण्यो वेळार बापा मुखार दवरुया. बागीव जुआ मारिया वियेनी सादेपणान आनी पवित्रपणान भरलेलो यादनीक ताका आरसाच्या गांवांत पाठयलो. शेळे मळ्यांत भावार्थ्याचो भावार्थ ताणें जागयलो. भोव करून 16 ते 18 वर्सां सुमार आयकूंक आमच्या यादनीक आनी म्हत्वाशी भावा भयणांनी जेजूचें मिसांव अत्मे सांबाळपाचो वावर मागण्यांतल्यान आनी आपल्या त्यागी वावरांतल्यान फुडें व्हरूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. भागीवत मॅक्सिमिलियन कोल्बे हिटलराच्या नाझी असल्या दारून आनी निस्तूर राजकारभाऱ्यांच्या हातांत काल एक मार्तीर कसो पेलाचो जीव राखच्याक आपणाच्या जिविताचें बलिदान हे भागवंतान केलें. आमच्या राजकारभाऱ्यांनी देवान आपल्याक दिलोलें सेवे चाकरेचें मिसांव स्वतान आनी प्रमाणीकपणान चलोवंक झोगडीं झुजां पयस करूंक तांकां पवित्र आत्म्याची जाणवाय मागुया. Oh, God.
कालो आकुतीस मिसाचे बेडेच्या मोगान बोललो हो तरणाटो आपलो वेबसाइट तयार करपाचो गुण देवाचे महिमेक वापरता आनी मिसाचे बेटेन घडलेल्यो मिलाग्री एकठांय करून एक इंटरनेट वेबसाइट तयार करता। आमच्या तरणाट्यांनी आपले गुण सोडून सोदून काडूंक देवाक महिमा फावो करतली जिवीत ती जिवंक पावूंक तांकां भक्तिवंत कालोचे मुजतीन देवीक जानवाय फावो जावंक मागुया। बालका जेजूचे भाग्यवंत तेरेजा तिका भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा बरोबर मिसावांची पात्रावन नेमल्या। तिणें केदनाच मिसावांनी वावर करूंक ना पूण कोवेतान सादें जिवीत जिवंक ल्हान वस्तू मोगान करूंक मिसावांनी वावर कोत्तेल्या पासत मागूंक आपलें जिवीत जियेली। आमी आमच्या जिवितांत जो वावर हांव कोत्तां जें जिवीत हांव जियेतां तातूंत देवाची कुशी आनी मिसां वळखून घेवंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया। सर्गीच्या मोगाळ बापा तुज्या मिसांव तुज्या पुतान आपलें केलें आनी आमचें स्वाधीन केलें हें मिसांव फुडें व्हरूंक सोंपें न्हय पूण तुज्या आदाराचेर पातयेवन आमच्यांनी पावलां मारूंक जातात म्हणून तुवें आमकां घोटाय दिल्या आनी आज भरव्याशान ही कांय मागणी आमी तुज्या पांयाशी दवरल्यांत। आमी ह्या संवसारांत तुजीं भुरगीं कशीं जिवंक आनी तुज्या पुतान फुडें व्हरलें मिसांव तें आमी फुडें व्हरून हे तरेन आमचे पवित्र सभेन तुका गोवाय दितली आनी तुज्या मिसावन जियेतली आमकां तुजीं भुरगीं कर आनी त्याच बरोबर आमच्या काळजामनांत आसलेले सगळें आमी तुज्या हातांत घालता। आमच्यो गरजो आमच्यो वस्कोतायो आमचें सुख दूख आमची पिडेंत आसलेलीं भावां भयणां आनी शांती खातीर जावं इज्रायल पॅलेस्टायन युक्रेन रशिया आनी आमच्या भारत देशांत मणिपूर पासून चलतल्या कश्टवतल्या ह्या आमच्या भावां भयणांक तुज्या मोगान सांबाळ क्रिस्तां आमच्या सुमया वरवीं। म्हज्या भयणी बाबानू ह्या मशानीक तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें चाव म्हूण मागात। भोव कोनवाळ्या बापा तुजे पुर्जेचीं दानां दुवेन स्विकार कर। तुज्या बावार्थ्यांक एक विंचून काडलोली कुळी राज याज्ञिकी राजकूळ तुजे काशा पोरजा आनी तुजो आपणायलो लोक जावंक तुवें आपयलें ह्या तुज्या आपोवण्यांत दिसान दीस अदीक उदारपणान जबाब दिवंक
ह्या पवित्र गुटांचो आमकां आदार मेळू हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावीन सर्वेस्पर तुमचे इसवे आसूं आमची काळ जाऊ बहारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनीक सासनाच्या देवा सर्व काळे आनीक सर्व तायन जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचे मरण संभ्रमता जिव्या बावार्थान ताचे पुनर्जीवन पण परगोडटा तीर बरव्याशान ताच्या मयमेवंत येणेक ओतरेकता देखून हांव तां देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोस्त पवित्र तुंत सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन घोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें तुमी समेस घेयात आनी खातले पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचें पासत आनीक समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्थाचो गट परगट या सुम्या जेजू आमी मोडलो आता आनी एक सिंधे पियेता तिथे पावते तुवय भगवान येसू आमी तुझे बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवंडे बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर ताका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो मासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर
तांका आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोर सोडीत मुखा मोल पडूंक फावो कर। आमा समेस्तांची ह्या वेदी भोंवतणी भावार्थान एकठांय जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता। आंकवार मारिये देवाचे माई सांगाती भाग्यून जुजे तिचो पोती भाग्यून धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर भाग्यून जुजे वाज आनी भाग्यून फ्रांसिस शावियरा सांगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्या जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना। आपुरबायच्या बाबा भयणांनो आमी बारीकसाणेन नियाळल्यार जेजून दिलेले मिसांव बापाचे मिसांव हे आमच्या बापा मागण्यांत लिपलेले आसा। देखून आमी म्हणटा ती उतरांचे बोडबोडणी न्हय ते आमचे जिवीत जावंक जाय कित्याक तातूंत देवान कशे भाशेन आमकां आपले मिसांव जिवंक आमकां आपयल्यान ते आमी बारीकसाणेन नियाळल्यार आमकां समजूंक मेळटा। तर राजकरीत भाशेन ह्या विशयाचे नियाळटा आसतना आनी जेजून शिकयल्लें प्रार्थना आमी बरोबर एकवटान म्हणटा आसतना सायबा तुजें मिसांव तें आमचें मिसांव तुज्यान तुज्या मिसांवा खातीर तुज्या जिविताचें बलिदान केलां तर आमी ह्या मिसांवा खातीर आमच्या जिविताचें बलिदान करूंक तुजें राज बापाचें राज आमचे मदीं हाडूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागून म्हणुया। आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बोक्षितां तशी आमची पातकां भुगस आनी आमकां ताळणेन पुणूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी। सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडभंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवा शुणत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय। तुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसकाल आनी तुजे कुशेपर म्हणें तिका शांती दिया आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ जची येता आनी राजभट चलयताय सासनाच्या सासनांक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं। म्हाजे मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया। बापाचे सोपोन आख्या मनशा कुळाक सोडवड हाडची ताणें आपले मिसांव केले आनी मिसांवा खातीर तो आपुणूच मोडलो आपुणूच मेलो आनी आमचे मदें तो जियेलो। हाज्या जेजूक आमच्या काळजांत घेता आसतना आनी ताच्या जेवणांत वांटो घेवन हें ताचें मिसांव आपलें मिसांव करून जियोंक सोदतलीं सोगलीं सुभागी तुमी तरी येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या काळ चित्रान म्हाका भलायकी
प्रार्थया बापा तुझा संस्कारा वरवीं पवित्र सभेक तो सदांच पोसताय आनी तिका घोटाय दिताय आमी घेतलोल्या सर्गींच्या पोसणा वरवीं तुजे आज्ञा प्रमाणे प्रितिमोगान जिवन मनशा कुटुंबान फूग दितल्या कोमिरा वरवीं भरसोन सोडवणेचे हत्यार जावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आपसे बसया
पयलो सोचर हांव दिन वाचता फादर आल्बान फर्नांडीस डायरेक्टर ऑफ फॅमिली सर्वीस सेंटर तो एकदम बिजी पूण ताका आमी मागले म्हूण तो रोखडोच आयलो कित्याक ताका तोडमोग आमचे कुटुंबाचो आमच्या फॅमिलींचो त्या खातीर आमी वावुरता फॅमिली सेल घडूंक आनी काय बरें ताणें आमचे एक एकल्या कुटुंबाचे विशीं आनी जिजूचे जिविता विशीं आमकां तो तोरपूर घडटा ताणें मानून घेतलें आनी आयलो देखून आमचो दीन वाचताका आनी तशेंच बरे भाशेन मानून हाडला आयज नोवेन ग्रान वानेली आनी माडेल सारकें आसा न्हय तांकां दिनवास आनी फाल्यां पात्री गेलें कपेल वाडो मानून हाडूंक एक तोत्राय तुमची आमी इगरज वाडयल्या देखून आमी खुशाल जाता बरे भाशेन आमी मिसन वांटो घेवंक येता आनी आमकां केन्ना थंय भायर कुणशाक आनी खंय रावंक पडटालें देखून आमी ती वाडयल्या म्हणटच थंय तुमच्यान वांटो रावं येता पूण एक मात मतीन दवरात साक्रिस्ती फकत साक्रिस्तांक पात्रींक आनी किरीत मुणयारांक बी तांकां वचोन येवपाक थंय कोणाक रावपाक न्ही पूण गरज पडली जाल्यार एकदम सगळे लोक बोल्लो जाल्यार साक्रिस्तीन रावं येता पूण ह्या दिसांनी तितलो लोक जायना सारकी लूट खंय जायना देखून आमचें थंय रावचें हांगा रावचें साक्रिस्तीन रावचें न्हय करमागता आनी तो तय दवरात म्हणटा उबें रावया सर्वेस्पर तुमचे इसवी आसूं सर्पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा समस्तांचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आनी वावराचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून येयात जशें जेसून केलें आपणाचे बापाचे मिसांव सारथी पावूंक आपणास जिविताचें बलिदान तशेंच आमी करूंक क्रिस्ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा येसो तू सो उगडास कोरीन साल्या
सर्वेस्पो तुमचे सोवे असो तुझे सोवे असो प्रातुया प्रीतिचा बापा जुचा बोपो विनावा कमी मान दिता हूं अंत नवान तुम्हें आपके सुरून के लिए देखो ना मैं तुका दिन वास्ता या जीवितान तचे गोरसान साकुन दादोशी साऊंक अन स्वर्ग तुझे आमचे बापाचे गौरात ताने बसलोली संतोषाची सुकून बोती जोडूंक आमका पावे म्हणून मी मागता ख्रिस्त आमच्या सुमिया वरवी देवा सदार सदां काल आमचे ताय आसूं